सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वरी 1:30 आणि 9 ते 50 आणि 6 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 1 and verses 39 to 56. मरी एलिझाबेथीक भेटता. हे घडोवन थोड्याच दिसांनी मरी उठोन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धांवाधांवी गेली. ते जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नमन केलो. एलिझाबेथीन मरियेचो नमन आयकत आसतना तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली. आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरोवन व्हडल्या तळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सुम्याच्या माथेन म्हजे भेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फाव जालें. तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानांत पडटस म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सरस्प्राण आपणा कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली भागी. तोळ मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सरस्पाची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातें संतोशान उठता. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दयादिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. आपणा बियेतल्यांचेर दाखयता तो खाकळोत. संतते तावन संतते पर्यान आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयलां. आपल्या काळजांत ओडपोन चिंतलेल्या गरब्यांक ताणें दुस्पटायल्यात. पदवेदारांक उंच आसनांत ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. भुकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें फाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया आब्राहामाक आनी ताचे संततेक सदां खाळ. मरी सोडून 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगत रावली. उपरांत आपल्या घरा पाठी गेली. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. म्हजो जीव सरस्वतीचे वडवीक घाता आनी म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातें संतोशान उठता. सोम्या तें संतोश सोडूंक सोम्या सरशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयण्यानो, एका रेस्टॉरंटांत जायतो लोक सकाळींचो नश्ट करूंक सांगाता मेळटलो. जायतो लोक आनी त्या लोकां मदें हर एक दिसा एकलो येतालो, बरो नश्ट करतालो, पयशे दिनासतना वेतालो. आनी सदांय त्या रेस्टॉरंटांत नश्ट करतल्या एका मनशाक ह्या मनशाची सवय पळोवन कळ्ळें की हर एक दिसा येता, बरो नश्ट खाता, पोटभरून खावन पयशे दिनासतना वेता. एक दीस पळयलें, सदांय पळयलें, एक हप्तो म्हयनो हाची सवयत ती. येतलो, जेवतलो, हे खातलो आनी वेतालो. मागीर ह्या मनशाक हें पळयल्ल्या मनशाक भोगलें की ह्या रेस्टॉरंटाच्या ओनराक, मालकाक हांवें सांगाचें, भोवशा ताका कळीत ना. म्हळ्यार जायतो लोक म्हळ्यार गड्डेंत ताका भोवशा कळीत ना असो एक मनीस आसा, येता, खाता आनी वेता म्हणून. तशेंच पळयल्लो मनीस वेता, त्या मालका सशें म्हणटा, तुका कळीत आसा गी, तुका खबर आसा गी, सुक्का नासतना हर एक दिसा तुज्या रेस्टॉरंटांत एकलो येता, बरें करून फळार म्हळ्यार नश्ट करता, कॉफी च्या कितें पियेता आनी पयशे दिनासतना वेता. तुका त्या मनशा विशीं खबर आसा गी. म्हणटाना तो रेस्टॉरंटाचो मालक म्हणालो, हांव जाणा, म्हाका कळीत आसा. तुका कळीत आसुनी ताका कित्याक तूं आडयनाय, ताका कित्याक तूं तशें करूंक सोदताय म्हणून विचारतना तो रेस्टॉरंटाचो मालक म्हणालो ह्या भावाक, हें रेस्टॉरंट चलता त्या भावा वरवीं म्हणालो. त्या भावा वरवीं तो कितें तुजो भाव गी, या बापय गी, या कोणी तुजो सैरो गी म्हणून विचारतना, ना, तो थंय सिग्नला कडेन बसून भीक मागचो भिकारी, सिग्नला कडेन बसून भीक मागचो भिकारी. पूण तो सुखा नासतना ह्या रेस्टॉरंटाच्या भायर येवन दिंबीयेर पडोन ह्या रेस्टॉरंटाक जायतो लोक येजे म्हणून दिंबीयेर पडोन मागोन आसा. हर एक दिसा तो मागता
आनी तेज्या मागण्याचो फळ जावन ह्या हॉटेलांत लोक हांगासर इतल्या व्हडा संख्यान हांगा हजर जाता म्हणालो. जावं परत तो एक भिकारी पण तो दिंबेर पडून हॉटेला भायर पडून मागता ह्या हॉटेलांत जायतो लोक येवन दी आनी त्या वरवीं ह्या मालकाक बरें जावं दी आनी म्हाकाय बरें जावं दी, लोक आयिल्ल्या वेळार म्हाकाय बरें जावं दी म्हूण तो मागता. देखून हांगासर लोक जमो जाता म्हणालो. हें आयकून त्या मालकाक वचून कंप्लेंट दिल्ल्याक सुरसुरे बगतात. पळय न्ही एका मनशाचो त्याग, एका मनशाचें मागणें, मात एका मनशाची ल्हानशी सेवा म्हणयत कितल्या जाणांक फायद्याची जाता. देखून आज भाव भयणीनो, तुजो ह्या म्हजो आमचो ल्हानसो त्याग हेरांत थंय कितलो संतोश हाडटा मात्र न्ही, तुका तो कितलो संतोश जोड दिता म्हणल्यार आमकां असं विचारया. देखून आज हो संतोश आमी जोडी जाय मात्र न्ही, हो संतोश आमी जोडटा हेरांक संतोश दिल्ल्या वरवीं म्हणल्यार आमकां समजतलें. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत झेफानिया अवस्वर 3 आनी वळ 14 तावन आमी वाचता तर झेफानियाच्या बुकांत अवस्वर 3 वळ 14 तावन 20 पर्यंत कितें बरलां तें वयर? संतोषाचे गीत. संतोषाचें गीत. संतोषाचें गीत कोणाक? संतोष भरीत जिवीत कोणाक? पयली वळयका सियोनाचे दुवे. सियोनाचे दुवेक आनी सियोनाच्या पुताक. सियोन म्हळ्यार कितें? सियोन म्हळ्यार कितें? सियोनाचे दुवे संतोष पाव म्हणटा देवाचे उतार. सियोन आतां सरस्वती तुजेर आशिर्वाद घाल म्हणटात देवाचे उतार. वय मू थंयसर मागीर फाटीं आमी वाचता उगडावच्या बुकांत अवस्वर 12 आनी वळ 12 कितें बरलां ती? उगडावच्या बुकां अवस्वर 12 आनी वळ 12. संतोष पावा. संतोष पावा तुम्ही आकाशानो. आकाश म्हळ्यार कितें? हांवें परच्या शिकवणेंत ते सांगलें आमच्या कोंकणी हेतून बायबलांत आकाश म्हूण बरयला, पण इंग्लिशांत हेवन्स. हेवन म्हळ्यार सर्ग. सियोन. सियोन पर्वताचेर सिंहासनाचेर कोण बसून आसा? देखून सियोनाचे दुवे संतोष पाव. हांगा संतोष पावा तुम्ही आकाशी. तुम्ही आकाशानो आणि आकाशी जी येतेल्या तुम्ही निवासियानो. कोण आकाशात जीवन आसा म्हळ्यार मळबार न्ही, कोण सरकार आसा, कोण सियोन पर्वताचेर आसा, कोण सियोनाचेर सियोन पर्वताचेर बसून आसल्या बापा सो एकवटांत आसा, तांकां संतोष. पूण सकला बरयलां तांतू धिक्कार कोणाक? पूण धिक्कार तुमकां पृथ्वी आनी दर्या. कोणाची दिश्ट पृथ्वीर आसा, दर्यांत आसा, धनाचेर आसा, आस्तीचेर आसा, ग्रेसकाचेर आसा, जेवणाचेर आसा, कानाचेर आसा, ह्या खंयच्या नेसनाचेर आसा, खंयच्या वस्तूंचेर आसा, भांगाराचेर आसा. धिक्कार. धिक्कार तुका पृथ्वी आनी दर्या. कित्याक? कित्याक सैतान तुमचे सैतानाच्या तब्यांत आसात. जें कितें सैतानाच्या तब्यांत आसा तें तुका संतोष दिना. जें कितें सैतानाच्या अधीन आसा तें तुका संतोष दिना. जेजूक सैतानान बसयलें गे ना. लुकास म्हणजे अवस्वर 4 वळ 5 आनी 6 सगळें दाखोवन कितें बसयलें? ऐका, वो वैभव तुका दिता, ही ग्रेसकाय तुका दिता, ही वडवीक तुका दिता, ही पदवी तुका दिता, ही अधिकार तुका दिता. ऐका, उपरांत देव सरान ताका वयर उबान व्हेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्य दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता. पूण जेजू स्वीकार केलें गे. अधिकार तुका दिता, वैभव तुका दिता, रसवटकी तुका दिता, सगळो संवसार तुका दिता. जेजू स्वीकार केलोय. कित्याक? संवसार तुका संतोष दिवंक शकना. संवसार तुका समाधान दिवंक. जुवान म्हणजे 18 आनी वळ 33. जॉन 18 वर्स 33. जॉन 16:33. सॉरी, जॉन 16:33. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारान तुमकां खंत बेजाराय आसतली. देखून संवसारान म्हाका शांती मेळटा, समाधान मेळटा, संतोष मेळटा. परच्या हप्त्यान हांवें दिल्या ती शिकवण. मुंबय गेल्या संतोष, या दुबय गेल्या संतोष, या कॅनडा गेल्या संतोष, या अमेरिका गेल्या संतोष, या इंग्लंडा गेल्या संतोष.
पण देवान सांगला कितें सांगला संवसारान तुमकां खंत बेजाराय खंत आसा बेजार आसा इरार आसा दूख आसा कश्ट आसात पूण ताजे थंय तुका आनी म्हाका आमकां पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत व्हेला कशें जैत व्हेलें ताणें ताळण्याचेर संवसाराक वट्टेल्या ताळण्याचेर ताणें जैत व्हेलें देखून ताणें संवसाराचेर जैत व्हेलें देवसारार त्या कुतांत्र्याचेर ताणें जैत व्हेलें देखून देवसाराचेर ताणें जैत व्हेलें देवसार तुका वट्टा त्या ताळण्याचेर ताणें जैत व्हेलें देखून ताणें संवसाराचेर जैत व्हेलें देखून संवसारा संबंद जाल्लें तुका शांती दिना देखून आमी म्हणटा सोम्या सोवे जियेतेल्यांक देव दिता शांती सोम्याक वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची सोम्या सोवे जियेतेल्या देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच देखून वडोल बाबा आनी सांगलें न्ही वस्ते रेत्रेक एकली बहीण ताच्या सांगात आयली न्ही पाटी वेताना न्ही ताणें पळयलो संतोष तिजे ती येताना आनी त्या बायन कितें म्हळें ओ संतोष केदाळे रेतीर जाल्ल्या उपरांत आमी पळयता न्ही पूण ह्या भयणी ती रेतीर घेवच्या पयलेंच आसा कित्याक फाटल्या 25 वर्सां हांव हो संतोष हांवें जोडला ताज्या पयलींची चड म्हजी वर्सां कशीं गेल्यांत दुकान गेल्यांत रुदानांत गेल्यांत रडण्यांत हांवें रडोवन गेल्यांत आतां 25 वर्सांनी कोणें दिलो तो संतोष कित्याक 25 वर्सां तो संतोष कोणा सांगात रावल्ल्या वरवीं कोणाक आयकल्ल्या वरवीं कोणाक वळखल्ल्या वरवीं कोणाक पळयल्ल्या वरवीं कोणाक मेळिल्ल्या वरवीं देखून म्हातारो सिमियांव खंय आशिल्लो तेंपलांत ती अन्ना खंय आशिल्ली 4 कितें 84 वर्सांची 84 वर्सांची अन्ना खंय आशिल्ली दावीद खंय आशिल्लो कित्याक समजना भाव भयणीन खरो संतोष आमकां खंय आसा जीवच्या पांयान तळा देखून हांगा सियोनाच्या दिवेतून संतोष पाव संतोषान बोब मार इस्रायेला उल्हासान गितां गा ते दळा खरो संतोष आसल्यार मात उल्हासाचीं गितां खरो संतोष आसा जाल्यार उल्हासाचीं गितां उत्सवाचीं गितां उमेदीन भरलेलीं गितां उर्बेन गांवचीं गितां खरो संतोष आसल्यार नाजाल्यार कोणी एकलो म्हणटा मोना म्हणटा आमी मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें मोरी खरो संतोष जोडटा देखून तें गीत देखून आज आमचीं गितां अशीं जाल्यात गी एकलो सांगता देखून आमी म्हणटा तशें न्ही खरो संतोष आसतना आपशंत ओमाळ जे संतोषान सौम्य आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या संतोषान सौम्य आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या स्वागत करता गितां गायता तुका वंदिता उपकार मागता करपा जोडता तुका नावाडटा स्वागत करता गितां गायता तुका वंदिता उपकार मागता करपा जोडता तुका नावाडटा तुमचे थंय संतोष नांग म्हणून देखून तुमचे थंय असली कांतारांनी उपजानात दावीद सोम्याच्या पांयां सरस्पाच्या पांयां तळ बसलो देखून पटापट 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 3 महिन्यांनी 3 महिन्यांनी न्ही 40 वर्सांनी 150 किर्तनां आतां आमचो भाऊ जॉर्जी नातलो आतां आज पावला 3 महिन्या उपरांत म्हाका दिस वो आदल्या हप्त्यांत गेल्लो दुबय म्हणून येताना संतोषान आयला तो आनी ताची पत्नी मात्र न्ही म्हजे कडेन सांगूंक लागलें आमी थंय संतोषान गायन करतना आमची नात्रां आसता शिकल्यांत फादर इंग्लीश उलोवची नात्रां आतां कोंकणींत गायन करतात फादर आनी ताणें थोडीं गायन म्हजे मुखार गायन करून गावन दाखयली जेन्ना आमी खऱ्या संतोषान गायन गायता आमची भुरगीं त्याच प्रमाणे गायन करून शिकतात आमकां मागीर आयकूंक मेळटलें मोरियान एलिझाबेथ संतोषान मेळटना भितर आसलो बुडकुलो एक भितर आसलो बुडकुलो जुआन बाप्तिस्त तोय उडोवन पडटा देखून भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवा पेंगडां हालोवन वडां सगळीं हालोवन दोलोवन सोया भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडवा पेंगडां हालोवन वडां सगळीं हालोवन दोलोवन
हांव केदाळे हांगा पाठीं बसल्यार म्हळ्यार सकाळींची केदाळ आसली कंतार काडटना पळोवनचें हांवें आनी निजायकी कोण बरेंक नाचतात गोत्ताय प्रायमतां हांगा असलीं प्रायमतां आसात पळय हांव पळयतां फाटल्यान तावन ती तरणाट्यांक गेल्ली आलसाय निजायकी उडकी मारीचे कोणे तरणाट्यांनी वय म्हाताऱ्यांनी गे ती कुडींत अस्कस जाल्यार कशीं ती हालतात दलतात आनी इवन उडकी मारून म्हणटाना उडोवन उडोवन म्हणटाना कशें उडतात वयर हें साद्य केदाळा खरो संतोश म्हणजे खरो एकवटो सोम्या सवय तुका आसलेल्या वेळार हो संतोश तुवें सोम्यात हांव जोडलाय म्हण तुका कळीत जाल्ल्या वेळार देखून जेरुसलेमाचे तुवे संतोष बरीत जा तें जेरुसलेम न्ही आमचे इस्रायलांतले जेरुसलेम थंय संतोष ना थंय पुराय लढाय झगडे जावनूच आसा बॉम्ब पडोवनूच आसात बॉम्ब घालूनच आसात काल मिसायल येतात मिसायल वेतात सकाळी सकाळी मागीर आमची बहीण मोनिका मेळ्ळी भाऊ पिटर आतां दुबयतां ताका आतां लेबनाना वचूंक आसा खंय आनी ते म्हणाली लेबनान गुत्ता तुमकां थंय झुजाचें तळ जालां हांवें सांगलें मागया आमी कांय जायना तो सोम्याच्या हातान सुरक्षीत आसा शेबीत आसा कित्याक दुबय आसल्यार कोण आसवें लेबनान गेल्यार कोण आसवें आनी सोम्या संगी आसतना आमी सुरक्षीत देखून जेरुसलेमाचे देव संतोष जा सगळे तुज्या काळजान उल्हासीत जा सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या काळजान भरोन ओमताजे संतोष म्हळ्यार काल हांगा ताळयो पेट्टाना संतोष तो दोळ्यांनी दिसाजे तोंडार तो पर्जळ दिसाजे हात उबारतना हात ताळयो पेट्टाना हालतना दलतना न्ही हांगा सांगाचें पडटा ती घेशीन तशें पळोवन आसो दिया मागीर आर्टिफिशियल असो येता स्मायल प्लीज म्हणून न्ही हांगा सांगता न्ही देवाचें उतर तुज्या सगळ्यान काळजान उल्हास बरें कोण कितें चिंता तें तांकां सोडा न्ही दावीद नंगा नासर करता कोणा मुखार बरें दिसना कोणाक मिकालाक वय मिकाला बरें दिसता कोणा बरें दिसलें देखून दोगूय ते म्हणटा म्हज्या सरस्परा मुखार सामुएलाच्या दुसऱ्या पत्रांत आवासवर 6 आनी 20 कितें म्हणटा 2 सामुएल चॅप्टर 6 वर्स 20 म्हज्या सोम्या खातीर आसलें इल्लें काणूं उडयता म्हणटा तो ऐका आपल्या कुटुंबाक आशिर्वाद दिवंक दावीद पाटी येतलो तेन्ना साऊलाची धूव मिकल ताका मेळोवंक आयली आनी तिणें म्हळें कोण एक लस मांडो पळय आपल्या वडोल बाबान बरें सांगलां तुज्या घोवाक धनी म्हणून तो धनी जातलो आनी हें कालें म्हणटा मी काल लस मांड्याक कोण एक लस मांडो आपणाक विणगो करता ताका लस मांड्या म्हणल्यार मागीर लस बगूंक मेळ्ळी मी कालाक ताका भुरगीं नातली वय वान जावन उरलें तें वय की न्ही लस मांडो म्हणलें कोणाक घोवाक लस बगली कोणे जें तूं दुसऱ्यान दिता तें तुका पट्टी येता आपणाक विणगो करता तशें इस्रायलाच्या रायान आपल्या सेवकांच्या दासियांच्या दोळ्या मुखार आपणाक विणगो करून नासून आज कसलो मान जोडलो पूण दाविदान मिकालाक जाप दिली पळय ताजो मनोभाव कितें ज्या सर्वेस्परान तुज्या बापायक आनी ताच्या सगळ्या कुटुंबाक सोडून म्हाका विंचलो आनी सर्वेस्पराचे परजे इस्रायलाचो फुडारी नेमलो त्या सर्वेस्परा मुखार लोकां मुखार न्ही आज आमच्या स्टेजीनी पुराय लोकांक खुश करूंक न्ही आज कॉमेडी सर्कस जावं दी कॉमेडी शोज जावं दी आनी काल स्टँड अप कॉमेडियन जावं दी आनी काले बले तेले पाले म्हणून जावं दी आनी कितें पुराय हास्य नाटकां न्ही लोकांक संतोष बरीत तो संतोष चड काळवर आना भाव बीन तुका आनी म्हाका आमकां कोण संतोष बरीत करीत जाय सरस्पराच्या मोगान आमी उर्बेन बरोवन आमी संतोष जोडी जाय देखून हांगा तो म्हणटा म्हज्या सरस्परा मुखार त्या सर्वेस्परा मुखार हांव नासलो सर्वेस्परा मुखार हांव नासलो देखून म्हज्या कांतारान नासोया नासोया सगळीं मेळून नासोया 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 सगळीं मेळून नासोया भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां पेंकटां हालोवन ओडा सगळीं
दोलो नासोया नासोया भुरगीं बाळा चेडवां पेंगणां हालोन ओडा सगळीं हालोन दोलोन नासोया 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 बापा खातीर नासोया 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 जेजू खातीर नासोया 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 आत्म्या संगी नासोया देवा बापाक महिमा दिवन जेजूक आमच्या वयर वकलून पवित्र आत्म्यांक संगी घेवन नासोया नासोया देवा बापाक महिमा दिवन जेजूक आमच्या वयर वकलून पवित्र आत्म्यांक संगी घेवन नासोया नासोया नास रे बाबा नास रे बाबा नास रे बाबा नास रे बाबा ना ओ नास गो बाये नास गो बाये नास गो बाये नास पळया न्ही आमच्या मायकी 90 आनी 5 वर्सांच्या प्रायारी ह्या युवांत ह्या पावसांत ह्या व्हळ्यांत नाचोंक हांगा हाडला ती बग्गोन तरी तकले हालयता बग्गोन तरी भाव भयण हांगा आमी सोम्याक सांगाता घेवन नाचल्यार थंय सोमी आमकां सांगाता घेवन नाचतलो सगळ्या तुझे काळजान उल्हासीत जा तुजेर पडलेले फरमान सर्वेस्परान पयस केला क्या झाला नासता आमी जेन्ना तुका भक्ताकी सर्वेस्परान तुका स्विकार केला तुझे पाताक बक्षिला तुझे निर्भागपण ताणें पयस केला तुझे मालदिसांव ताणें पयस केला आनी कितें तुजेर पडिल्लें तें फरमान शिक्षेचें फरमान अपराधाचें फरमान ताणें पयस केला गे ना केला म्हणून बगल्यार आमी नासाजे संतोष बाबाजी मुझे खाते मुझे पासो मोजो जेजू करसार मेलो पातकां खाती रगत वारून म्हाका ताणें बचाव केलो पातकां खाती रगत वारून ओ संतोष मुजेर आशिल्लें फरमान शिक्षेचें फरमान अपराधाचें फरमान ताणें पयस केला तुज्या दुस्मानांक ताणे पाटी धांवडयल्या कितले दुस्मान नातले आमकां सोम्यात येवच्या पयलीं आसले की ना घरांत आसले खंय सोदूंक वयची गरज ना खंय आसले घरा भितरच आसले वय मू चक्कर तकले आलयतात आतां कळटा म्हाका आसले मात्र आमी दुस्मान जावं नासले दुसऱ्यांची आमकां दुस्मान आसले न्ही कोणाक दुस्मान आसतात केन्ना आमी हेरांक दुस्मान जाता तेन्ना आमकां दुस्मान आसतात आतां फाटल्या ते 30-31 वर्सां जावन म्हाका कोणी दुस्मान आसात म्हूण बघून ताच्या पयलीं म्हाका दुस्मान जायते आसले म्हूण बघताले कित्याक हांव तेंचो दुस्मान जावन आसलो पूण आतां कितें केलें दुस्मानाचें कोटे आमी नास करूंक सतानी ती आमी राव कोणें आमकां हें केलां देखीन दुस्मानाक ताणें आमच्या तान पयस धांवडयल्यात इस्रायेलाचो राय सर्वेस्पोर तुजे मोतें आसा ये आता कोणा खातीर नासता इस्रायलाचो राय न्ही दावीद राय इस्रायल परजेचो राय कोण रायाचो राय धन्याचो धनी अमर देव सदें काळ एकलोच तो पवित्र तो भाग्यवंत तो अमर तो सदां काळा शाश्वत तो देखून त्या देवा मुखार बुडलो दाविदान सांगलें आनी सरस्परा मुखार हांव नासतलो म्हणून तो इस्रायलाचो राय सरस्पर तुजे मदें आसा तुजेर आनीक विघ्न येतले म्हूण बिरांदरची आमी सरस्वतीच्या हातांत आसा जाल्यार तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत हें चिंता येवंक नजो विघ्न येतलें कश्ट येतलें विघ्न येतलीं कितें म्हणटात येवंक नजो कित्याक कोणाच्या हातांत आमी सुरक्षीत सरस्वतीच्या हातांत आमी सुरक्षीत सेफ एंड सेक्युअर म्हणटा आमी इंग्लीश आमी सरस्वतीच्या हातांत आसा तर पडल्या तर तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत देखून सांपावल म्हणटा न्ही कोणतो म्हाका जुच्या मोगातान वेगळो करूंक सकतलो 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 सांग तूं म्हाका कोणतो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक सकतलो सांग तूं म्हाका कोणतो तुका जेजूच्या देखून आज भाव भयण आमी सरस्वतीच्या हातांत पडल्या तर भिरांत ना आनी विघ्न येतलें म्हणली भिरांत ना त्या दिसा जेरुसलेमा विशीं अशें म्हणटली सियोना भिये नाका आता खंयच्या जेरुसलेमा विशयान पोरच्या हप्त्यांत आमी खंयचें जेरुसलेम सर्गींत हांव देंवन येवचें तें जेरुसलेम नवें जेरुसलेम सर्गीचें शहर थंय आसा सियोन पर्वत त्या पर्वतार सिंहासनाचेर बसून आसा सरपोतवेदार बाप
ताजे उजव्याक उबो आसा जैतेवंत जाल्लो महिमेवंत जाल्लो जिवंत जाल्लो जेजू क्रिस्त आनी कोण ताज्या मुखार सरपडोन ताजें आराधन करता म्हणल्या भशेन पोर आमी आयकलां गुंडायन आनी आमी ताज्या एकवटांत सांगतर एकच उतार भियेनाका भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या आंगानी ते म्हजे मुखार सोमी आसा गी म्हणल्यार चिंता बीन आसा आमी ताज्या पांयां तळा म्हणटना आमचे कुडीचे दोळे जांपीचे आत्मीक दोळे उक्ते करीचे सोमी हांव आसा तुज्या पांयां तळा तुज्या समोर तुज्या पांयां समोर हांव उबो आसा देखून तुकाच तूं ताजे मुखार हाड सरस्परा मुखार तुकाच तूं हाड त्या दाळ तुका ल्हानशा हिंडा तूं भियेनाका बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका ल्हानशा हिंडा तूं भियेनाका बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका म्हज्या पोता तूं खबर नाका पावता तूं हर एक म्हज्या बाळा तूं खबर नाका पावता तूं कितलें आमकां खंय आश्वासन म्हणटा आश्वासन म्हळ्यार आमकां बसयलां लुकास एवांजेलिस्ट 12:32 लूक 12:32 आमी ल्हानसो हिंड म्हणून भिवचें न्ही सोम्याच्या हातांत पडल्यार आमी भागी आयका ल्हानशा हिंडा तूं कांय भियेनाका तुमकां आपणाचे रास दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसलां कांय भियेनाका देखून व्हडल्या गुंपून तूं काल गोविंदा जावचें नाका आमी गुंपीनाली गोविंदा जावचें नाका विंचून काडलेली पर्सा हय मू रयाळ जगवर्ग पवित्र राष्ट्र आपणाचे दायज केल्लो लोक पयलीं काळोखांत आसले हांव आतां उजवाडांत आसा तें चिंतन संतोश पावा कितलो लोक भोंवतणी आसा कितलो लोक आमच्या फाटल्यान आसा म्हणल्यार आमकां गरज ना आमी आमच्या मुखल्यान कोण आसा साबार लोक लोकांक पळोवन या सेवकांक पळोवन आनी पंगड पळोवन आनी म्हणटात गुंपू पळोवन आज जीवन आसा तो संतोश खरो संतोश न्ही हो संतोश ल्हानशा हिंडा आहा तुवें आनी हांवें जोडलो तो संतोश पर अशेंच हांव भाऊ रोणी आनी तशेंच रिणा आमकां मारवंत गेले डॉक्टराक मेळोंक तांचे खातीर हांवूय गेलो तांचे सांगत अशें उलोवन आसतना तुमकां ते लागींच आसा न्ही म्हळें हांवें तो कट्टू रास लोक हजारांनी रास पडटा न्ही वय रास पडटा आवर आयल्या बरी मागीर थंयसर कांय जायना म्हणलो खाली कुडीच्या घर सांगा ते लोक धांवून येता म्हणलो तो खरो संतोश न्ही उर्सो संतोष उरचें तसलें फळ आदल्या हप्त्यांत आमी वय मू आयकलां मू संतोष म्हणलें फळ कशें आसाचें उरचें तसलें फळ जो एवांजेला वसर 15 आनी 8 उरचो तसलो संतोष हांगा येयल्या वेळार मात्र देवाचें उतर आयकतना संतोष आनी भायर येतना दुखासनूच आयका तुमी येतेश्ट फळ दिवन म्हजें शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यात म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता येतेश्ट फळ उरचें तसलें फळ दिवचें खातीर ना वस्वार 15 आनी 16 आयका तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडला तुमी भायर सरन वचून फळ दिसे उरचें तसलें फळ दिसे आतां फळ कितें गॅलेशियन चॅप्टर 5:22 हें फळ कितें उरचें तसलें फळ आयका गॅलेशियन 5:22 पूण आत्म्याचे फळ हे आत्म्याची फळां उरचें तसलीं फळां कितें ती मोग संतोष उरचें तसलो हांगा रिती रेखायल्या वेळा मात संतोष न्ही घरा गेल्ल्या उपरांत ती संतोष काम करता न्ही संतोष न्हिदोंक येता न्ही संतोष तो संतोष फळ ते उरचें तसलें फळ काल शुक्रार आनी सोनवारा मात्र म्हाका संतोष न्ही हर एक घडी हर एका दिसा हर एका वेळा हर एका जाग्यार हर एका सन्निवेशांत म्हणटा आमी सिच्युएशनांत उरचें तसलें फळ आतां पाटी त्या दिसा जेरुसलेमा विशीं अशें म्हणटली सियोना भियेनाका तुजे हात गळोवंक दिनाका हात केदाळ उबारता आमी स्तुती करतना वय मू सोम्याची स्तुती करतना वजाना म्हणटाना वय गिनी वाकाणटना नांव वाडटना उगळसयतना वय गिनी संतोषान भरल्या वेळा तुका पुरासान बोगाना हांव काली पळोवन आसलो काल तांचे एक बटाला म्हणल्यार तूं पंजाबांत क्रुसेड चलतले लाखां वयर लोक उक्त्या मैदानार
आनी बरती एक वर तांची स्तुती गोंयान सगळो लोक लाखांचो लाख लोक की हात उभारून अशें नाचतात अशें गायतात अशें स्तुती करतात कोणाक भोगना त्या दाळा तेदा कोणाक भोगना की तूं म्हाका काय म्हणटात आलसाय गी म्हाका कालें दूख गी म्हाका कितें भोगना तुजे हात गळोवंक दिनाका म्हळ्यार अर्थ तो देखून त्या प्रमाणे आमी स्तुती केल्या मात न्ही आतां बँड वाजयता पर्यंत तुमी नाचतात की ना सांगा म्हाका बँड वाजोवचे वयल्यार आपशें सकला पडटा वय मू हांगा बँड नाका हांगा गायन करता करता त्या प्रमाणे निरंतरी ते बँड वाजयल्या मात्र आमी नाचता या उठता हांगा तशें न्ही ताजी स्तुती करता करता ना आनी थोडे फावटी आमी आमचे हात वयर घाल्या मात आमच्या हातांत थोडे फावटी मायक आसता आमी हात वयर घाल्या मात तुमी हात वयर घालतात तुमचे खुशेन कशें तुमकां भोगता तशें तुमी स्तुती कर खुशेवरी वडोळ पळय बाबा विजयन तुमकां अवकाश दिलो वय मू अन्य भाशेचें देणे आसा जाल्यार त्या भाशेन तुमी या सक्कड स्तुती करतना तुमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे वय मू थोड्यान दोळे धांपले थोड्यान दोळे उक्ते दवरले थोड्यांनी हात उबारले थोड्यांनी व्हडल्या ताळ्यान स्तुती केली थोड्यांनी जावं पुरो अन्य भाशेंत स्तुती केली वय की न्ही तर तुमकां हें तेणें पळयल्यात की तो कितें करता वो कितें करता पळयलें आमी कितें जाल्या नॅचरल म्हणटा स्वाभावीक जाल्या स्वाभावीक तशें सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मोते आसा जैत दितलो झुजारीतो जैत जैत सरस्वतीची स्तुती केल्यार जैत सरस्वतीची सेवा केल्यार जैत सरस्वतीच्या मुखार आयल्यार जैत जैताची वाट जैताची वाट जेजू मोज्या जैताची वाट जैताची वाट जैताची वाट जेजू मोज्या जैताची वाट देवान देवसरा सांगलें मोजे तान फळ देवान देवसरा सांगलें मोजे तान म्हाका जैत मेळ्ळें जैत म्हणटाना आमी कितें करता विक्ट्री विक्ट्री इज मायन विक्ट्री इज मायन विक्ट्री टुडे इज मायन विक्ट्री इज मायन victory is mine victory today is mine God said to Satan get thee behind God said to Satan get thee behind victory today is mine victory today कितें करचें आतां ल्हाना भुरगीं व्हड जाल्यात व्हडो सांगल्या प्रमाणे नाजाल्यार ल्हाना भुरगीं आसतना ल्हाना भुरग्यांक बरें नाचयतलें हांव उदकाना घालूंक शिकयतलें हांव देखून जैत दितलो झुजारी तो तुजे विशीं तो आनंद भरीत जातलो निंगी आमी देवाची स्तुती करतना पळय निंगी तुका आनी म्हाका पळोवन कोणाक संतोश म्हजी भुरगीं आतां तुमकां पळयतना आतां सोलोवन व्हरतल्याक हांगा हांव जावं दी कोणी भाव जावं दी वय मग तुमी सक्कोड संतोशान बरोवन उर्बेन बरोवन स्तुती करतना आमकां दूख भोगता निंगी हांगा सोलोवन व्हरतल्यांक दूख भोगता न्ही हे बरें करून नाचतात आमकां नाचोंक ना हांगा वयर उबें रावंक वय गे कशें भोगता तुमी देवाचे वतात दितना आयकतना आमकां कशें भोगता सांगा सगळें मेतेरपण म्हणटा आमी मेतेरपण म्हणजे पार्टिसिपेशन सरस्पर आनंदीत जातालो खंय तरी देव संतोश पळया न्ही देव म्हळ्यार कोण संतोश देव म्हळ्यार कोण मोग वय मो ताजे कितें म्हणटात परिणाम प्रभाव प्रताप आमकां दिसून येतलो आमकां खाली मुगांब कुशिवा म्हणलें मात कळीत आसा भगवान कुशिवा केदां आयला तुमच्या मतीक मेरे गाणे से भगवान कुशिवा आयला तुमकां चिंता केदाळे म्हज्या ह्या नासा वरवीं भगवान कुशिवा अरे तुवें हांव नासल्यार तुमी कुशिवात सरस्वराची पळया न्ही तो कितें जातलो आनंद बरीच जातलो खंय देव आनंद बरीच जातलो ना थंय सिरियसली कोण नाचता कोण नाचना म्हणून सिरियसली तुजी म्हजी आमची काय तनकी करिना तो कशें दावीद राय जावन पळय लोकांक सांगता घेवन नाचलो तशें देवाची स्तुती जातना हांव खंडीत सांगता देवी आमच्या सांगता मेळून आनंद बरी जातलो पळया तो सिंहासनाचेर बसून हर एकल्याचेर आपली दिश्ट घालना बरें करून तकले हलयतलो वाव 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 समजता नाका की तुमकां तरी तुका पळयतना तूं हांगा हें जालें चाप्पे जाल्यार वाव जातलो
देखून देवा की आम्ही आनंद बरीत करू कसा आणि केदाळ देव आनंद बरीत जाता आम्ही संतोष पावले देवी संतोष पावता आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो पळ्यान गी तो संतोष जाता न्ही गी कोणी संतोषान आसा जाल्यार ताजे सशी वचून कितें तुमी इसारा तक्षण मेळटा की ना ताजे सशी उबे रावा एक बेसांव जाल्यार बेसांव म्हाका बेसांव दिता की ना तिगे हात तकलेर दवरता दवरता की ना रागार आसतना वचो वच्चो वेळ गी तुका हळू बरें कोत्ता तुमकां बरें करून तुमचे प्रॅक्टिकल काल म्हणटा अनुभव जाला तुमकां हांगा देवचो ता कितें म्हणटा तो मोगान तो तुमकां नवी करतलो उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आणि उल्हासतात तशे तो संतोषतलो आणि उल्हासतलो उल्हासाचो दीस उत्सवाचो दीस दाबाचो दीस संभ्रमाचो दीस न्ही गे तुका आनी म्हाका केदाळ एक पटी गी केद नाही संतोष पावा उल्हास पावा स्वर्गात आऊन संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा स्वर्गात आऊन संदेश आयला देव तुझो मोकता देव तुका सडवून दिता संतोष पावा उल्हास पावा स्वर्गात आऊन देखून लुकाच्या वांजेलांत स्वर 2 आणि ओळ 10 संतोषाची बरी कोबार घेवन आयला म्हणटा देवदूत ऐका तो दूत तांकां म्हणालो भिये नाकात पळया सगळे परजे वोट संतोषाची बरी खबर जेजू जावन आसा तुज्या जिवितांत जेजू आयला म्हणल्यार संतोषाची बरी खबर तुवें जेजूक तुजो समेवन स्विकार केलाय तर संतोषाची बरी खबर आनी त्या जाल्यार जेजू तें कितें सगळें आठापोन आसा लिपोन आसा तें सकट तुजें म्हजें आमचें जातालें हें सारकें सांगायचें म्हणजे थंय जेजू आसा म्हणटा अर्थ कितें जें कितें जेजू थंय आसा आमी केदाळ पयलें घरांक भेट दितना मागण्याक येतना म्हणजे जेजू ह्या घरांत ह्या तुज्या भुरग्यांक सांगता तूं राव आनी खंयसर तूं आसाय थंयसर मोग आसा खंयसर तूं आसाय थंयसर शांती आसा खंयसर तूं आसाय थंयसर संतोष आसा खंयसर तूं आसाय थंयसर समाधान आसा खंयसर तूं आसाय थंयसर एकवट आसा अशें मागून मागून येचें आहलें जाल्यार कान दिताले चित दिताले की ना म्हाका कळीत ना पूण तांचो अर्थ आसा येसू इरुवा मनेल आनंद आनंद येसू इरुवा मनदल्ली शांति समाधान येसू इरुवा मನೆಯಲ್ಲಿ आनंद आनंद येसू इरुवा मनदल्ली देखून जेजू आसा तर आनी जेजू तूं आसाय तुजे सवेन जेजू आसा तर हाचे पयल्यान सांगलें जेजूक देखतास शीस संतोषान भरले पळय न्ही जेजू नातल्या वेळार ते बिवकुरे जोन्स वांजेला वचो 21 ऐका जॉन 20:19-21 जॉन 20:19-21 त्या सायतारा सांजेर जो देवांच्या भियान शीस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आसले तवळ जेजू तांचे मदेगांत येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवल दाखयले सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरले सोम्याक देखतस शीस भियेले संतोषान भरले नांगी घाबरले संतोषान भरले कोणाक देखतस व्हंकलेक देखतस न्ही हे न्हवऱ्याक देखतस न्ही आज थोड्यांक व्हंकल साडून असो केदाळ येता म्हूण थोडे तीण पळयता व्हंकल आयिल्ली सो संतोष हे न्हवरो खंय रेस्पेराक रावल्लो संतोष हांगा खरो संतोष सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरले सोम्याक देखतस देखलाय कितें देखून आतां फाटी तो संतोष उल्हास तशें तो संतोषतालो आनी उल्हासतालो हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो परतून सांगता सोम्याच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत तुजें निर्भागपण हांव पयस करतलो ताची लस तुका आनीक बगूंक तुज्या फाटल्या जिविताची पातकी जिविताची लस तुका बगूंक हांव दिवचो ना मरी म्हाका नाका वय मू जेजूक वळखल्या उपरांत जेजूच्या मोगाची ती जाली लस बगली गे तिका जेजू कुर्सायल्यांक जेजूचो निंदा केल्ल्यांक केळकोळ्यांक केल्ल्यांक लस बगली वय मू पूण जेजू मोग आपणाल्या मरी म्हाका नाक संतोष बगलो आनी न्ही आनी निमाणी घडी पर्यंत सोम्या सोयो संतोष तेणे आपण आयलो
मात्र न्ही जिवान जाल्यार जेजूनी पयलीं तिका भेट दिली न्ही सांग पळय न्ही तुजी लज हांव पयस करतलो त्या वेळार हांव तुजेर जुलूम करतल्यांचो नाश करतलो. मात्र न्ही कसलें एक संरक्षण पळया सोम्याच्या हातान पडल्या उपरांत तुजेर जुलूम करतल्यांक तुका वायट करतल्यांक तुका दोस्तल्यांक तुका नश्ट करतल्यांक तुका कश्ट दितल्यांक दग दितल्यांक हांव तांकां कितें करतलो नाश करतलो. नाश करतो पयस करतलो नांस करतलो. नाश करचो म्हळ्यार नंस करचे नंस करतलो मागीर ना ते तांचे एड्रेसूच ना सोदल्यार मेळचे ना. थोंड्यांक हांव निवारतलो वाट चुकलेल्यांक हांव एकठांय करतलो. एका काळार वाट चुकल्ली हांव आमी थोंडे जावन आसल्यांक म्हळ्यार सर्त कितें सोम्या सरशी येवंक आमकां उडयली भावान ताच्या तूं सांगलें न्ही गे जेजू वळखोवच्या पयलें थोंटो म्हळ्यार अर्थ कितें मागणें नाका रिती नाका मीस नाका इगज नाका खंयचेय सोम्याक संबंद जाल्यार खंयचेच नाका थोंटे म्हळ्यार अर्थ ते एका काळार आमी थोंटे जावन आसल्या पूण आतां कशें वासरां उडी मारून आयिल्ल्या बरी आमी धांवन धांवन येता पावस आसूं न्ही आवर आसूं न्ही न्ही पळया न्ही भिजोन जाल्यार हांगा आसा न्ही भितर बसल्या कडेच ऑप्शनत उडोल भाव विजयान सांगलें न्ही आमचे उस्तर सुकोवंक 4 दीस लागतात हांगा भिजोन बसल्यार आमकां 4 मिनिटांय नाकात बऱ्या वारान ती सुकता हांगा उठोन बुबोन काले उठोन बसोन इल्ली धांवताची धावाची लागता ना ऑप्शन सुकता की ना आतां भिजोन बसल्यात की सुकलां सगळें पळया न्ही देखून देवाचें आतां कितलें सत थोंटे आसलें पूण आतां ताणें आमकां कितें केलां बॉल दिलां पांयांक धांवून येवंक. ती लज बघून आसली आमकां एका वेळार लज कांतवणी आसली नातिल्ली की आमी वायटाक दारला म्हणलें हांव वायटान सांपडलो म्हणलें हें केलां तें केलां अशें जालां तशें जालां म्हणली लज आसली वय की न्ही. पूण आतां सोम्याक वळखल्या उपरांत सोम्याच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत रोमन्स 8:1 कितें म्हणटा ह्या फुडां कोण सोम्याच्या एकवटांत आसा तांकां खंयचेंच गुन्यांवकार म्हणून पैसा लपचे ना म्हणटा एक रोमन्स 8:1. तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणजे जपानियान केल्ले प्रवाद वो जायत्या वर्सां पयलें वय मू जेजू संवसाराक येवच्या जायत्या वर्सां पयलें मालाकी उपरांत 400 वर्सां प्रवाद येत नासले वय मू जपानिया ताच्या पयलेंत आयला एक 520 वर्सां पयलें आसलो तो जेजू येवच्या ताच्या पयलें ताणें केल्लो प्रवाद कसो आज खरो जाला पळय आमी भागी भाव भयण आमकां प्रवाद आयकोंक न्ही प्रवाद जारी जाल्लो कितें म्हणटात पळोवंक आनी तें तातूंत भाग घेवंक आमकां फावो जाला. तांकां तें खाली सांगिल्लें मात आनी बसयल्लें मात्र आमकां बसयलां आनी आमकां जोड दिलां मागीर बसयलां आमची चिंती नाकात आमी आतां आपणायचे आमचें करून घेजय. आनी ती लज बघून आसली त्या देशांत हांव तांकां मान आनी किर्ती लाभाशी करतलो. खंय तुका लज बघूंक मेळ्ळी थंयच त्याच देशांत त्याच गांवांत त्याच परिसरांत हांव तुमकां किर्ती लाभाशी करतलो. त्या वेळार हांव तुमकां वाट दाखयतलो त्या वेळार हांव तुमकां एकठांय करतलो. आतां वाट दाखयता कोण तुका आनी म्हाका आमकां हर एका सन्निवेशांत हर एका परिस्थितींत कितें करीचें कितें म्हणचें कितें चिंतीचें आतां वाट दाखयता कोण आमी धांवतां गी कावन्सिलिंगाक खरेंच तूं जेजूक वळखला जाल्यार देवाची उतर सत म्हूण मानता तर खंय वेची गज ना कोणाक विचारची गज ना. वाट दाखय तो वाट दाखय सोम्या वाट दाखय तो वाट दाखय सोम्या हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाट दाखय तो वाट दाखय हांव वाट म्हणून ताणें वाट दाखयल्या दाखयतालो न्ही दाखयल्या. हांव तुमचे निर्भाग पयस करतलो. परतून परतून सांगता आतां तिसऱ्या फावटी तुमचे निर्भाग हांव पयस करतलो. तेन्ना पृथ्वीच्या सगळ्या परजा मदें तुमकां मान आनी किर्ती लाभाशी करतलो. संपूर्ण सोम्या एकवटलेल्या वेळार सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर तूं जियेता जाल्यार ताजे मिसांव तूं मुखार सून तेजे 7th वासाय तर हें उतार जारी जाता कितें तें म्हणा उतार पृथ्वीच्या सगळ्या परजा मदें तुमकां मान आनी किर्ती लाभाशी करतलो. आजच सकाळी उठून हांव ती शिकोवन आयकतना अंकुर नारुलाची तो म्हणालो हांवें द्वेश केल्ल्यानच द्वेश केल्ल्यानच म्हाका देवाची उतार दिवन आज म्हाका जेजू केला म्हणून ताणें कोणाचो द्वेश केल्लो ताच्या घरा येवन देवाची उतार दितना तांकां धांवडयल्लें आज तांच्या उतरां आमकां तो यें देजस्पर जाल्लो डिप्रेशनाक गेल्लो 12 वर्सां पयलें 2027 इस्व्यांत
आनी देवाचें उतर दिल्ल्यांकच ताणें धांवडयलें मागीर थंयच ताका वसाचें पडलें तांच्यात देवाचें उतर आमकां ताका जिवीत मेळ्ळें आज तो म्हणटा कोणा हांवें द्वेश केल्लो आज ताणीच म्हाका जेजूची वळख दिवन आज कितें केलां आं जेजूची वळख दिवन आज म्हाका जेजू खातीर लाखांचो लोक ताच्याच गांवांत त्याच पंजाबांत ताका कितें किर्ती कितलें सदगुताय मान मात्रणी हें तुमी देखतल्यात आज तो देखता खंयसर तुका अपमान जालो त्याच गांवांत तूं सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर जियेता येता थंयच तुका किर्ती लाभतली थंयच तुका मानी मेळटलो म्हणटा देवाचें उतर देखून आज भाव भयणीनो वो खरो संतोश आमी जोडीचे जाल्यार आमी कितें करीत ऐका आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया मरियेक वो संतोश एलिझाबेथीक वो संतोश ह्या कुसव्यांत असल्या बाळकाक जोन बाप्तिस्ता वो संतोष कसो लाभलो केन्ना लाभलो ऐका मरी एलिझाबेथीक भेटता ही भेट मोगाची भेट ही भेट आत्मीक भेट ही भेट सोम्याच्या नांवान ती भेट ही भेट जेन्ना मोरी 6 म्हयन्याची गर्भेस्त ही भेट जेन्ना पवित्र आत्मा तिचे थंय येवन बिडार करता तिका आनी आंजान कितें म्हळें गब्रियलान लुकास वाचला वसोरी 1:20-6 नामान मरिये 6व्या म्हयन्यान देवान गाब्रियल दुताक गलिलेच्या 6 म्हयनो भरला कोणाक एलिझाबेथीक हय मू 6 म्हयनो भरला कोणाक एलिझाबेथीक 6 म्हयन्यांत जेन्ना गाब्रियल दुतान गलिलेच्या नजरेत नावाच्या एक शहरांतले एक आमकवारी सरशी पाठयलो थिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुसे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले ते आमकवारीचे नाव मोरी देवदूत भितरसन तिचे लागीं म्हणालो नमान देवाचे कृपेन भरलेले कितें नमान कृपेन भरल्या आतां कृपा कितें जावन आसा देव जावन आसा पळय कृपे रुपार कृपेन भरलेले आनी उपरांत म्हणटा सर्वेस्पर तुजे संगाता आसा सर्वेस्पर तुजे संगाता आसा खंयच्या रुपार पवित्र आत्मो तुजेर मागीर मुखार येता पवित्र आत्मो तुजेर सावळी घालतलो पवित्र आत्म्या रुपार कृपे रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार सगळ्या देवाच्या सारक्यान रुपार देवूच सुद्दां तिजे थंय येवन कितें करता हजर जाता मनशाच्या रुपार सगळें देवाचें रूप वय जेजू थंय सगळें देवाचें स्वरूप आसा की ना दुबाव आसा की तरी वयल्ली कोणें जेजूक वयल्लें कोणें तें सारकें स्वरूप काणयेन वयल्लें तेणें देखून ती अंकुवार म्हणून ती कितें म्हणटा कातावीन म्हणून या कितें म्हणटा आईबावीन म्हणून नाजाल्यार पळयत संपूर्ण तरान जोडूंक जाता सांगा आतां तुज्या म्हज्या आमच्या चिंतपाक पवित्र म्हणलो देव कृपा म्हणलो देव उजवाड म्हणलो देव संपूर्ण म्हणलो देव म्हळ्यार आतां तिजे ती येवन तेणें बिडार करीचे जाल्यार ती जर तर पथकांत बरयल्ली अशुद्ध जावन आसली देव येवन बिडार करतोय हांगाच तुका आनी म्हाका आमकां समजायचें ती पवित्रपणांत आसली म्हणल्यार आमकां कळाच जाय तें पवित्रपण तिणें सांबाळ्ळां म्हणल्यार आमकां कळाच जाय देखूनच नमान मरी कृपेन भरलेले सरस्पर तुजे सांगात आसा देखून तूं सरस्पाचे एक वटान ती आसतना कितें जाता मागीर वासा हे घडोवन थोड्याच दिसांनी मुरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवांत गेली कितें घडलां तिजे थंय पवित्र आत्म्यावरी गर्भ संभावला वय मू म्हणजे हें घडलां म्हणल्यार अर्थ सरस्पाचें हजरपण तिजें तें आसा म्हणलें वय मू ती कोणाक वावून आसा सरस्परा वावून आसा वय की न्ही तर तिजे भितर कोण आसा सरस्पराचें सगळें सारकें स्वरूप आसा शांती समाधान संतोश मोग मायपास कितें वायट आसा की अशुद्धपण आसा की भरल्या त्या पवित्रपणांत भरल्या ती त्या देवस्थानांत भरल्या ती देवाच्या सारक्या स्वरुपायेंत आनी ते बरयल्ल्या वेळार भाव म्हयनो तिका दोन घेवंक जायना तोडूंक जायना ती कितें करता घडिल्ले थोड्याच दिसांनी कितें करता ती उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवांत गेली आतां एलिझाबेथ सरशी कित्याक गेली तेच पवित्र आत्म्यान कितें म्हळें आवास्वर तोच पवित्र आत्म्यान न्ही त्या दुतान कितें म्हळें ऐका आवास्वर 1:36 पळय तुजी संबंदीन आनी पळय तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एक पुता गर्भेस्त जाल्या
वांज बी म्हणल्या एलिझाबेथीक देवाचो आदार आशीर्वाद मेळटाना पळया न्ही तिजे थंय देवाचो आशीर्वाद पडला आनी तिका आतां 6वो म्हयनो म्हणटाना ही अंगा देवाच्या कुरप्यान भरल्या आनी उठोन धांवून येता खंय आनी एकलो कोण कुरप्यान भरला ताजे सरशी तिजे सरशी धांवी गेली खंय देवान केदार सांगलां मोगान भरलेले दोग सांगाता मेळटाना मोग दोडतो जाता खंय मोग आसा आनी कडेन राग आसा थंयसर दोडतो जायना बदलाक रागत हो मोग होगडावन घेता देखून संतोषान भरले दोग जाण सांगाता मेळटाना तुमचो संतोष कितें जाता दोडतो जाता शांती समाधानांत आसलेली 2 कुटुंबां सांगाता मेळटा कितें जाता शांती दोडती जाता कुरप्यान भरलेले दोग सेवाक सांगाता मेळटा कितें जाता कुरपा दोडती जाता आज तो संबंध आमी अनुभव करी जाय तूं कुरप्यान भरला हांव कुरप्यान भरला म्हणटना देखून तो ती सेवा आनी की घट जाता थीर जाता खरी जाता नाजाल्यार कितें एक एकल्याची वाट धरत मेळटा देखून हांगा मोरी पळय थोड्याच दिसांनी कितें जालें हें घडलेल्या उपरांत धांवी ती गेली खंय ऐका थंय जाकारीच्या घरा भितर सन एलिझाबेथीक तिणें नमन केलो धांवी गेली खंय पवित्र आत्मा तुका कितें करता सुटसुटीत करता पवित्र आत्मा भरली मोरी धांवी गेली आनी तें खंय दोंगराळ गुड्यार गुड्यार चडाचें जाल्यार धांवूंक जाता जाय गी करसून वचचें पडटा वय मू पण हांगा तशें न्ही पवित्र आत्मा तुका कशें पळय उबो अशें करता म्हळ्यार कितें म्हणटा ती उर्बा ती उमेद तुजें थंय वाडटा आनी सडटा देखून पवित्र आत्म्यान भरली तुमकां ताच्या बैल्यानच कळटा ती उर्बा गे या कितें म्हणटा सुटसुडाय गे ती उमेद गे या तो संतोष गे तो उल्हास गे ती शांती गे तें समाधान गे तो मोग गे मायपास गे ती दया गे माया गे सगळें उठोन दिसून येता धांवी गेली दोंगराळ प्रवेशांत आनी थंय जाकारीच्या घरा भितर सन एलिझाबेथीक तिणें नमन केलो पण ती बरोवन नातल्ली आनी एलिझाबेथी विशयान तिका बरी खबर मेळोंक नातल्या खंडीत ती वेतीन आहली सोंदी तें बसलां जाकारी आनी हें कोण एलिझाबेथ न्ही गे पळय काम सोड न्हू झूज एकची कांय तिका येना फिकीर ना सोंदी तो रांदून जेवतालो धांवल्या आनी थंय 3 म्हयने रावले म्हणटा मागीर आयकूंक मेळटलें कितले म्हयने म्हळ्यार 9 म्हयने भरती जावन मग भुरग्याक जल्म दिता पर्यंत बाळ्ळें तें राख काले म्हणटा तें बाळान पोसून बाळची पोसची काले गेल्या थंय आनी तिका 3 म्हयने भरतना इकाय 3 म्हयने भरले गे ना हांगा पण सुरू जाले 3 म्हयने कसली सेवा करता बळ्या आनी उरले कांय पडोन वचना हांगा झूज एकलो आसा ताका रांदून वाडची कोणी ना ते जेवला गिनांगी बावडो अयो न्हिदता गिनांगी वेळार कंताय ताका पवित्र आत्म्यान बरयल्ली मोरी गेल्या थंय एलिझाबेथ सरशी आनी गेल्ल्या उपरांत कसलो नमन पळया प्रणाम पळया ताचो परिस्थिती पळया परिसर पळया एक घडी ऐका एलिझाबेथीक तिणें नमन केलो नमन केलो कित्याक मोरी एलिझाबेथीक नमन करता मनशाक नमन करीत गे कित्याक कोणाक नमन केलो हांगा पवित्र आत्म्यान भरल्या कोण मोरयेक एलिझाबेथ थंय आसलो तो बाळक जुआं बाबतीस्त तोय पवित्र आत्म्यान भरला लुकास वांजेला वसवर 1:15 आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान भरला म्हणटा देवाचे उतर ऐका कित्याक सर्वेस्परा मुखार तो वर्तो जातलो वायन वा आमालाचे कसले तो पिवचो ना आनी ताचे आवयचे कुशींत आसतना तो पवित्र आत्म्यान भरोन आसलो पवित्र आत्मो कशो पळया न्ही एकवटता पळया तेंचो पवित्र आत्म्यान दुश्ट आत्मो सांगता येनात दुश्ट आत्मो पवित्र आत्म्या मुखार येवंक रावंक सकाना भाव भयण तेव्हा नामान केल्लो तक्षण कितें जाता एलिझाबेथीच्या कुशींत एलिझाबेथीन मोरयेचो नमान आयकतच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली पळय संतोष वडोन आमी संतोष म्हणटाले म्हणून हय उडी मारली म्हळ्यार संतोषाची उडकी उल्हासाची उडकी संतोषान उडी मारली आनी एलिझाबेथ
पवित्रात्म्यान बरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ. फळान गे थंय पवित्रात्म्यान बरला जुआं बाप्तिस्त आनी हांगा सोम्याच्या माथ्यान येवन ताका भेटताना ती कितें म्हणटा, सदैव तूं स्त्रियां भितर. स्त्रियां भितर तूं सदैव. आतां सो व्हडलो सुगुनी स्त्री विशयान सांगलें वय मग, सुगुनी स्त्रियो थोड्यांचे तुमकां नांवां काडणी सांगली वय की न्ही. त्या स स्त्रियां भितर सदैव कोण? सदैव म्हळ्यार अर्थ कितें? ब्लेस्ड म्हणटा आमी इंग्लिशांत. इंग्लिशांत तेंच हांगा सदैव म्हणलो शब्द आसा न्ही, इंग्लिशांत ब्लेस्ड आर यू एमॉंग विमेन. स स्त्रियां पैकी ब्लेस्ड म्हळ्यार आशिर्वादीत जाल्ली जावन आसाय तूं. हें म्हजें उतार न्ही, देवाचें उतार. देखून ती आपल्या पुताक जुआं बाप्तिस्ताक एका प्रवाद्याक जल्म तयार जाल्या पूण एका म्हणटा हांव न्ही ती सदैव, तूं ती सदैव. कित्याक? उपरांत सांगता कित्याक तूं सदैव? म्हज्या सोम्याची माता तूं. कोणाची माता? आतां कोणाक जेजू सोमी जावन आसा, सोम्याची माता कोण? तर एलिझाबेथ बरी हांवें आनी तुवें आमी तिका स्विकार करीचे, म्हज्या सोम्याची माता ती. जेजू तुजो सोमी वयतर सोडवंदार वयतर तुवें आनी हांवें तिका सोडवंदार म्हूण स्विकार करचें न्ही. म्हज्या सोम्याची माती, म्हज्या इश्टाची आवय, म्हज्या फ्रेंडाची मम्मी. कशें मोग करतात तुमी? आब्बा बाबा तुमच्या इश्टाक बरो हेंकन वळखतात. तर तुमच्या इश्टा इश्टिणेक बरो तुमचो मोग दाखयता जाल्यार ताच्या आवयक या बापायक तुमी आपल्या आवय वरनी चड, आपल्या बापाय वरनी चड तांचो मोग करतात वय की न्ही. संवसारान सांगचें हांवें. हांगा एलिझाबेथ म्हणटा म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हजे भेटेक येवचे हे भाग खंय तर म्हाका फावो जाले. पळय भेट, सोम्याची मातेची भेट, विजीट. ती साबार पोटी भाव भयणीनो आमी आमकां जाय जाल्ल्यांक मात हें करता म्हळ्यार अशें मरियेची आनी एलिझाबेथीची भेट जाल्ल्या बरी आत्मीक रितीन भेट जाताना न्ही जाय की थंय आसा संतोश, थंय आसा शांती, थंय आसा समाधान. न्ही संवसारी रितीन भेट जाल्ल्या वेळार, न्ही संवसारी रितीन. देखून तुजी आनी म्हजी आमची भेट जायची आत्मीक भेट. कोणाक आमी मेळोवंक वताना आत्म्यान भरलो आसात, कृपेन भरलेले आसात. हांगा थोडे फावटी म्हाका जायते जाण हांगा सोम्याच्या सेवेंत आसले मेळोवंक येतात. वर्तो संतोश, वर्त्या संतोशान आमी ताका ओ थंय न्ही सोम्याच्या सेवेंत आसले. थोडे येतात किरकिरी, तांकां बेगीन तांकां मेळचें आनी धाडचें. पूण सोम्याच्या सेवेंत आसले येवन खंडीत मेळटाना वर्तो संतोश. हो संतोश आमी जोडीचे. आनी तुज्या नमानाचो शब्द म्हज्या कानान पडतस, म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. म्हळ्यार संतोष तिजे थंय आसा. पवित्रात्मा कोणा थंय? मरिये थंय पवित्रात्मा आसा. पवित्रात्म्याचें फळ कितें? संतोष. थंय कुसव्यांत आसल्या जुआं बाप्तिस्तां थंय पवित्रात्मा आसा. पवित्रात्म्याचें फळ कितें? संतोष. संतोष मेळटाना कितें जाता? दोट्टो जाता संतोष. खरो मोग आसल्यार सांगाता मेळटना आमकां वेळ गेल्लोच कळना न्ही. कितलो वेळ आमी खऱ्या मोगांत आमी आसा जाल्यार कितलो वेळ आमी मोगान उलोवन रावता, मेळटा. कितले फावटी मेळ्ळ्यार आमकां उणेंच म्हूण बगता. तेंचो कोणाचो आमकां मोगूच ना जाल्यार आयिल्ली गी न्ही मार खंयची. आनी कितें आसतात तुमी बरें घान न्ही. कोणी मोगो असो आयिल्ल्या वेळार राखून रावता आमी. येता आमी सांगलां जाल्यार हांव दनपार 12 वरां पावता. 12 उतरलीं 12 जाल्यार दारा कडेन येवन परतून परतून टील पळयता. येता म्हणलो कित्याक येवना, येता म्हणलो कित्याक येवना, येता म्हणलें कित्याक येवना न्ही. तेन्ना मोगाचें न्ही आसलें जाल्यार येता म्हणल्यार हांव ना घरा म्हाका फाल्यां पळय न्ही तुमकां कळटा. आत्मीक रितीन हो संतोश जोडीचे जाल्यार भाव भयणी हो आत्मीक संबंद आमचो तेर आसा जे पवित्रपणांत भगवंतपणांत आमी कृपेंत आमी जियेल्या वेळार मात्र साद. आनी मोरी आनी एलिझाबेथ ही दोगांय आमकां देख. ऐका मुखार. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली भागी. देवाचे उतर सत मानलेली तूं कितली भागी. आतां आमच्या मदें देवाचे उतर खंडीत आमी सत मानता तर आमी कितली भागी. आनी देवाचे उतर सत मानता म्हणून म्हाका तुका आमकां एकामेकाक कळीत जालां तर त्या मनशा विशयांत आमी सांगचें तूं कितली भागी. देवाचे उतर सत मानतली. तांचो भावार्थाक आमी कुराड मारची न्ही. ताणें देवाचे उतर स्विकार केला तर हांगा पळय एलिझाबेथन सांगल्या पळय देवाचे उतर तुवें स्विकार केला तूं भागी. सत म्हूण मानून घेतलाय तूं भागी. हें जातलें म्हणल्यार खंडीत तुवें सत मानताय तूं भागी.
आनी तशें भागी म्हणटाना वगैरे रावना मोरी कितें करता ऐका मोरयेची स्तुती गाय थंयच तिचे मुखार आस तूं भागी म्हणटाना हांव कित्याक भागी म्हणून एलिझाबेथीक मोरी सांगता कितें सांगता तवळ मोरी म्हणा लागली एलिझाबेथीक म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक म्हजी वडवीक न्ही जुजेची वडवीक न्ही ही वडवीक सरस्पराची म्हजो जीव सरस्पराची वडवीक घेता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोषान उरता पळय आत्मो पवित्र आत्मो ताच्या पयलीं तो संतोष नासलो तिका कोणाक जाल्यार भिरांत उपजायची आसली वय मू पूण हांगा गब्रियल दुतान तिका सांगलां पवित्र आत्मो तुजेर सावळी घालतलो आनी पवित्र आत्मो तिजे भितर आसतना तिजें कितें म्हणटात मनशा सैब देगेक गेलां आनी दैवीक सैब तिजे थंय उठोन आयलां देखून त्या पवित्र आत्म्यान तिका धैर्य दिलां आतां तुमी म्हणूंक पुरो तुका ही खबर आयकल्या उपरांत तिणें निश्चिंत कितें म्हणटात सॉरी भियोवन आसा जे जाल्लें न्ही खंतीन आसा जे जाल्लें न्ही पवित्र आत्मो तुजी खंत पयस करता पवित्र आत्मो तुजें थंय आयल्यार जेन्ना तिणें देवाचें उतर स्विकार केलें देखून आत्तां म्हणाली एलिझाबेथ देवाचें उतर ह्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हणून सत मानतली तूं कितली बागी कशें सत मानलें त्या 6 वस्वरांत 38 कितें म्हणटा तेदवा मोरयेन म्हळें पळय हांव सर्वेस्पराची साकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं मोरयेन सत मानलें म्हणल्यार रुजवात ती आनी सत मानलेल्या वेळार कितें जालें पळय आनी पवित्र आत्मो येवन तिजे थंय बिडार करतना म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता म्हजो आत्मो संतोषान वाडटा म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोषान वाडटा अत्यंत पवित्र आत्मो तुजे थंय आसा जाल्यार चुकोवणी तूं मनशांची वडवीक उलयनाय मनशां मान दिताय मर्याद दिताय पूण चुकोवणी मनशांची वडवीक उलयना कित्याक पवित्र आत्मो ताची वडवीक उलयशें करता आनी वाच मुखार कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली हांवें साजे पयलें सांगलां ताका जाय किरकोळ सादी बोळी हाजे पयलीं सांगलां न्ही गॉड डजंट वॉन्ट युअर गोल्डन ऑर सिल्वर वेसल ही वॉन्ट्स ए क्लीन वेसल देवाक भांगाराचें या रुपयाचें आयदान नाका ताका जाय नितळ आयदान हांगाय किरकोळ पर्जा सादी बोळी ताका ओडपणाची कोणी नाकात देखून जितलो तूं जाता किरकोळ तितलो तो तुका उंच उबारता ह्या किरकोळान कितें केलें जाणें चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली देखून आमकां समज कितले किरकोळ करता म्हळ्यार सादें करता बोळे करता ल्हान करता तितलो आमकां देव ताज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर कितें वापरता देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो वय न्ही हांवें म्हाका किरकोळ केल्यार म्हाका संतत कितें करतली उडोली बरो एक दाखलो दिलो बाबा एंड्रून वय मू आमच्या अब्दुल कलाम आसा वय मू वय की न्ही ताका ताणें कितें केल्लो किरकोळ केल्लो म्हळ्यार सादो केल्लो ल्हान केल्लो खंयचेच वटपण ताणें दाखोवना प्रेसिडेंट जाल्ल्या वेळार आ सगळ्यो संतती ताका नांव वाडटात म्हळ्यार आमच्या भारतांत ताजो उगडास सदां काळ आसतलो जितलो तुकाच तूं कालतो करताय तितलो तुका आतां जॉन मारी वियानी ह्या जागांचो पात्रोन म्हणटा ताका कित्याक जॉन मारी वियानीक कित्याक ह्या जागांचो पात्रोन म्हणटात ताका आसता न्ही तो कांय व्हडलो PhD केल्लो न्ही कांय ताका उलोवंक सारकें नासलें पूण खालतो सादो बळो विश्वासी मात्र कितें वरां घातल्यान तो कुमसार बसतलो आनी लोकांक भाव काले म्हणटात तूं सोसणीकायेन तो आयकतालो कितले ह्या जाग येवन गेले पूण ताका कळना पूण हाका कित्याक आनीक उडास काडटा देखून तूं ह्या फुडा संत ते म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पासून विचित्र कामां केल्यान पुरतून ती सांगता हांवें करूं ना सक्तिवंतान केल्यान कोण सक्तिवंत बळवंत कोण सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गानी सक्तिवंतान सरस प्राणी सर्ग म्हणजे ते केला भाग्यवंताचे नाव तो भाग्यवंत तो पवित्र हांवें सांगलें न्ही संपूर्ण परिपूर्ण वास मुखार आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूळ पळया न्ही
परतून परतून सांगता ताका भियोन चला ताजे काकलो तुमचे जाता संततेतून संततेपर्यंत आपल्या बावल्यान ताणे बॉल दाखयला देवाचें बॉल उणें जाता गी ताची सकत उणी जाता गी धनवाय उणी जाता गी ताजो प्रताप उणो जाता गी संततीच्या संतते पर्यंत तें बॉल आसतलें उरतलें आपल्या कालसान वटपण चिंतलेल्या गर्व्यांक ताणे दुस्पटायल्या देवा मुखार वयनी कशें हांव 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 म्हणून सरस्वतीच्या त्या सिंहासनाचेर बसूंक खुशी वेल्ल्या लुसिफराक ताणें कितें केलें आपल्या काळजांत वटपण चिंतलेल्या गर्व्यांक अहंकार या गर्व इल्लो तरी हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता आमचें तें आसा जाल्यार सगळें सकला नासन वेता तेका भाव भयणीनो जुवां बाबतीस्ता बरें ताणें वाडत वाडत वसाजे हांवें ल्हान ल्हान जावन येजे जुवां सुवांजे लावसो 3:30 जॉन 3:30 हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत आसाजे सरस्वतीचें नांव सदैव जावं ऐका तो वाडत वाडत वसासे ताणें वाडत वाडत वसाजे हांव ल्हान ल्हान जायती असे देखून तुज्या म्हज्या आमच्या खंयच्याय कितल्या बऱ्या कामाक इल्ली तरी आमी कितें म्हणटा क्रेडीट म्हणटा इंग्लिशांत कितलें म्हळ्यार इल्लें तरी आमी वटपण चिंतचें न्हय हें सकट जालां सरस्वतीच्या सक्ते वरवीं हाजे पयलीं हांवें सांगलें न्ही हें पवित्र आत्म्याचें काम सोलोन व्हरता कोण पवित्र आत्मो आमी केवल ताच्या हातांत हातेरां आयुधां सगळें ताका मान ताका महिमा ताका स्थान ताका वडवीक ताका पदवेदारांक उंच्या आसनांत हांवन ताणें सकला घाल्यान सर पदवेदाराक ताणें सकला घाल्यान कोण तो लुसिफर स्वर्गांत ताका आसली वर्ती पदवी सर आन्याप्रास वय मू ताकाच हांव हांव म्हणून गर्व दाखयला ताकाच ताणें उंच्या आसनांत हांव सकला घाल्यान आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यान किरकोळ्यांक ल्हानांक कलत्यांक ताणें उंच उबारल्यान बुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यान आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्या पळय न्ही देखून तो अंतस्करणी दुर्बळ देवाचें राज बुकेल्ल्यांक म्हळ्यार कोणाक देवाचे खुशी करूंक बुकेल्ल्यांक आमी वचता न्ही देवाची खुशी करूंक बुकेतली कितली भागी ते कितली बोलती मॅथ्यू 5:9 गी या 10 मॅथ्यू 5:10 गी देवाची खुशी करूंक बुकेतात बुक ही बूक देवाची खुशी करूंक बुकेतात आनी तानेतात ती कितली भागी ती दादोशी जातली पळय हांगा बुकेल्ल्यांक तो दादोशी करतलो म्हळ्यार अर्थ देवाची खुशी करूंक बुकेल्ल्यांक देवाचे उतार पाळूंक बुकेल्ल्यांक न्ही म्हाका भूक लागल्या घट्ट जेवंक जाय म्हणून बूक घेवन आयिल्ल्यांक थोडे फावटी आमी हे देवाचे उतार आत्मीक खाण वय मू देखून ते आमच्या कुडीच्या खाणाक आमी सरी करचे न्हय देवाच्या उतरा मुखांत कितें आमकां मेळटा ते 2 उंडे जावं दी ते 2 माटल्यो जावं दी 5 उंडे जावं दी हे खंयचेंय तें खाण जावं दी ते आमी कुडीक संबंद जाल्ले म्हण चिंतून आमी देवाचे उतार वाचल्यार आमकां तातूंत कांय फायदो ना ते आमच्या आत्मीक कितें म्हणटात सक्तेचें खाण देखून बुकेल्ल्यांक कसली बूक आतां परतून वाचती वळ मॅथ्यू 5:6 देवाची खुशी करूंक बुकेतात आनी तानेतात ती कितली भागी ती दादोशी जातली देखून हांगा आयल्या उपरांत देवाच्या उतार आयकल्या उपरांत आमी देवाची खुशी करूंक सोदीची न्ही म्हजी खुशी बापा तुजी खुशी जावं देखून मरियन म्हळ्यार म्हजें थंय जावं जें कितें सांगलां बापान खरें तें जावं जें कितें सांगलां बापान खरें तें जावं म्हजें थंय जावं मुखार वास आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो ओडोल पळय जपानिया मुखार ताणें बसायला लागिना संतोष सियोनाचे दुवे आतां ही सियोनाची दू कोण म्हण येत आमी देवाची खुशी करूंक मुखार सरली अंकार मरी वय मू दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिला आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो उगडास ताणें दवोन दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदांकाळ अब्राहमाची संतत म्हळ्यार कोण सरस्परा वळखाल्ली सरस्पराची दाय जाल्ली आमी आनी ताची दाया काकलो ताणें दाखयल्या गिना अब्राहमा बरी देव बिरांती नांवांनी तूं आमी जियेता जाल्यार तीच दाया म्हळ्यार काकलो तो जेजू मारी पात देव आमकां दाखयता गिना हर एकल्या दाखयता देखून सो ही जोडल्या उपरांत भाव भयण मरियन जोडल्या उपरांत एलिझाबेथन जोडल्या उपरांत तांची जीण कशी आसली हाच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां सारकें समजता
तीस जिनी जायचे तुझी आणि म्हणजे आमची. रोमाकारां बरोबर सांग पावल म्हणटा न्ही अवसर 12:9-21 रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 9 to 21. खरेंच तूं आनी हांव आमी पवित्र आत्म्यान भरल्या वयतर तुजी मुजी आमची जिनी अशी जायची. कशी ती ऐका. तुमचो मोग निष्कपटी जायचे. मोग आमचो खरो जायचे. एकल्याच्या फाटल्यान आमचो मोग खरो जायचे. तुज्या म्हणजे आमच्या सेवेंत जो मोग आमी देवाचो करता, जो मोग आमी एकामेकाचो करता तो निश्कापटी जायचे. निश्कापटी म्हळ्यार म्हजो फायदो सोदून हांवें तुमचो मोग करचो न्ही. ह्या खंयच्या कापाटपणान म्हाका आतां सोकणा मुखार हें दाखोवच्या खातीर मोग करचो न्ही. तुमचो मोग निश्कापाटी जायचे. कापाटपण आसो न्हू जो. वायट कांटाळून बऱ्याक लपतले तुमी जाया. आतां पवित्र आत्मा तुजें तें आसल्यार तो पवित्र आत्मा तुका वायट करूंक लायता गे. सांगा. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक सोडनाका. तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका. सांबाळ. पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार खंडीत तुका वायट चिंतना या खोटी चिंतना या वायट बुरशें उलोवन तें तुजें तें उत्पन्न करिना. हाज्या पयलीं आयकलां न्ही भितर जावन येता कितें न्ही. भितर तुजें तें पवित्र आत्मा आसा जाल्यार कितें बरें येता. पवित्र आत्म्याची फळां येतात. तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें पवित्र आत्मा आसा तर पवित्र आत्म्याची फळां आमच्या तावन भायर येतात. वय मू मोग, संतोष, शांती, समाधान, दया, माया, काकळूत, सोसणीकाय, दयाळाय, मोवाळाय, कालतेपण, बळेपण, सादेपण, स्वनियंत्रण. वय मू हें सकट बॉक्सांनी. आनी जर तर भितर तो आसा जाल्यार तो कळ्ळें न्ही तुमकां. मांव वय तुमचो मांव, फादर इन लॉ, ताचे कायदे कानुनां पाळून तुमी आसा जाल्यार ताचे तावन उत्पन्न जाता कितें. राग, हगे, मोसर, द्वेश, क्रोध, दुस्मानकाय. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हगे, पारीकपण. आज सगळो समाज तातूंत बरो नासा. कित्याक म्हळ्यार संवसार सोद अधिपती तो जाल्ल्या वरवीं. पूण तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें दिसून येवन नजो म्हणटा. एकामेका क्रिस्ती भावंडा भशेन मैपासान चला. आतां क्रिस्ती भावंडा भशेन म्हळ्यार मरी आनी एलिझाबेथी भशेन. पयलें आमकां देख दिली कशें एकामेका क्रिस्ती भावंडा भशेन. मरी ती आसलोय पवित्र आत्मो. एलिझाबेथ आसलोय पवित्र आत्मा. म्हळ्यार कोण क्रिस्त. त्या लायिल्लो मागलोलो म्हणजे पवित्र आत्म्यान भरलोलो. कोण पवित्र आत्मोस. देखून एकामेका क्रिस्ती भावंडान भावंडा भशेन मैपासान चला. तें आसा मैपास. कित्याक कांतार मोगानी मैपास, दया माया काकळू मोजे थंयतून समर्पिता हांव जेजू. समर्पिता हांव जेजू. सगळ्या संवसाराक वजवाड जावन म्हाका तूं दवर. सगळ्या संवसाराक वजवाड जावन म्हाका तूं दवर. मोगानी मैपास, दया माया काकळूत मोजे थंयतूं बर. मोजे बर. समर्पिता हांव जेजू. समर्पिता हांव जेजू. समर्पिता न्हू. पेल्याक मान मर्याद दिवच्यान एका प्रास एकलो पयलो जाया. तुका मान जाय हेरांक मान दी. तुका मर्याद जाय हेरांक मर्याद दी. तेदा वय मू गिव एंड टेक. म्हाका मान जाय जाल्यार हांवें तुका मान देना जाल्यार म्हाका तूं मान दिताय. आतां कोणी मान दिनात. मान आपणायचे जाल्यार पयलीं आमी हेरांक मान दिवचें. आतां सो काल तो तूं कितलें बरें करताय ज्या मापान तूं दिताय त्या मापान तूं घेताय. पेल्याक मान आनी मर्याद दिवच्यान खळांतलेले मिनतेन आनी आत्म्याचे उमेदीन सोम्याची सेवा करा. उमेदीन आत्म्याच्या उमेदीन. देखून सेवा आसा पळय उमेदीची सेवा म्हळ्यार उर्बेची सेवा आपशेन तें ना भाव. पवित्र आत्मा तुजे बदला आत्मा सेवा करूंक जाय म्हाका. सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका. सेवा करूंक जाय. सेवा करूंक जाय म्हाका. सेवा करूंक दीस रात मोगान. आतां पोर हांगा वडावळीची रेतीर जाली ताज्या उपरांत हांवें उलो दिल्लो. आतां आयतारा पाल्यानी पोरवां हांगासर सेवा आसा. सेवेचो दीस
हांवें उलो दिलो. जायत्यान एक 60 जाणांपैकी 30 जाणांनी हात उबारला आमकां सेवा करूंक जाय म्हणून. आनी परच्या हप्त्यांत हांवें सांगलें या आयतारा कोणा 7th येवंक जाय, नांवां दिया. 10 नांवां आयल्यांत. म्हळ्यार कितें कळटा त्या वाडोळ्याच्या रितीरे उपरांत उर्बा वाडल्या, उमेद वाडल्या, सुम्याची सेवा करीजे, उर्बेन करीजे. पळय न्ही त्या दाळा आमकां सेवा करतना ना हांवें सांगलां पुर्रासान भोगान आळसाय म्हाका धरीन पवित्रत्म करपा दिता सेवा. पुर्रासान भोगान आळसाय म्हाका धरीन पवित्रत्म करपा. अप्शंत पवित्रत्म तुजें तें आसल्यार ती उरपा. आनी हांगा हांवें पळयलां फाटल्या जायत्या वर्सां जावन त्या सेवेच्या दिसा कितें उरबा कितें उरबा आनी सगळ्यांत कितें संतोश कितें मोग मायपास एकवट. आतां त्या दीस म्हण न्ही आमी त्या दिसा सांगता मेळटाना क्रियात्मक तरान दिसून येता. हांगा रेत्रे वेळार आमकां तुमी बसून आसलें तें चित दिवन आयकुचें मात. पूण 7th आसतना तें क्रियात्मक तरान एकामेका दाखोवचें, एकामेका आदार दिवन, एकामेका सांगात दिवन कोणी सुकोवन घालून घेनात. म्हळ्यार कारणा खातीर हें नासतना रावतीत पूण आयिल्ल्या उपरांत कोणी आलसाय दाखयनात. कित्याक पवित्रात्म्याची कृपा ती. आनी तुमकां लाभलेल्या बरवशांत संतोष पावा. देखून आमकां बरोसो लाभला जेजू थंय जिणेंत. हांगा संवसारी जिवितांत आमकां बरोसो मेळ्ळा तो आमकां राखतान उडोवला. आमी सांगलें न्ही गी निर्भागपण ताणें काण उडयला म्हणून. तो संतोष वय की न्ही आमच्या पातकां ताणें बक्षिला म्हणून बरोसो ना गी ना कोणी सांगायचे गी. देखून तुजे म्हणजे आमचे निर्भागपण ताणें खाण उडयला म्हणलें ह्या बरोवशांत तुमी संतोष पावा. कश्ट अनवरामध्ये सोंसणीक जाया. वय कश्ट आसात अनवर येतात. थोड्यांक पयलीं आयल्यांत आनी गेल्यांत. आमकां आतां येवंक पुरो आनी केदाळ येता आमी नेना. पूण त्या दाळ कितें जाया सोंसणीक जाया. हांवें सांगलां तुमकां उदेल्लो सूर्य बुडता की ना, बुडलो सूर्य परत उदेता की ना, तशें आयिल्ले कश्ट नपयस जातात की ना, नपयस जाल्या उपरांत परत येतात की ना. कशी रेलगाडी धांवता धांवता रावता वय मू परतून धांवता धांवता रावता. अरे एका निलतानात वय मू थंयच उरताय. थंयच रावता जाल्यार खंय जकाम जायचे. त्याच प्रमाणे तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आयले कश्ट कंत या बेचारा या खंयची पिडा शिडा आयिल्ली तशीच रावना. खंडीत जावन वेळ येताना ती वेता. आनी भलायकी या सुख संतोष आमकां राखून आसा. मागण्यांत थीर रावा. मागण्यांत थीर रावा. गरजेंत असलेल्या तुमच्या भावंडांक कुमोग करा. पळय न्ही एलिझाबेथीची गरज मरी धांवली. देखून आमच्या मदीं जायतीं जाणांक गरजेंत आसात म्हूण कळटास तांच्या गरजेंत तांकां पावा. आयल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा. म्हळ्यार व्हडलें व्हडलें जेवण करूंक वचना तांणी तुमकां आपयच्या बरी. आयिल्ल्यांक जेवण आयल्यात न्ही तुमी भायर बसा आमी इल्लें जेवण येता म्हणून सांगनाकात. बदलाक पोर आमचो भाव सांगचें तुमकां हांगा तें 3 म्हयने एफटी जावचें क्लिनींग आसा तें जावच्या पयलेंच आमचो भाव वेल्ली येता आनी सगळ्यो AC हांगा सर्वीस करता. आतां पोर सोमार येवन ताणें आनी बाबा बेन्नान दोगांयनी सर्वीस केली. सकाळीं आयिल्लोच बेन्ना म्हणालो आमचो मास्टर आयला म्हणून. तो मास्टर आसलो पळय तेका हांवें सांगलें ताका वयर आपय म्हणून खंय हाका ब्रेकफास्टाक. ब्रेकफास्ट आपय म्हणटना तो म्हणलो ना म्हजी ब्रेकफास्ट जाल्यार. ब्रेकफास्ट जाल्यार व्हडली आमच्या सांगाता बसून एक चपाती म्हणी काण गे खालें आसलें जाल्या वय. पूण हांगा सांगाता बसून एक चपाती म्हणी इल्ली च्या म्हणी तुजी जाल्या न्ही तूं भायर बस आमी इल्लें करता म्हणून. आतां जाल्यार येता घरा जाल्ल्या उपरांत हांगा येता न्ही 1 वर्स लागिना जीर लागिना म्हणल्यार त्या भाशेन वांटून घेया म्हळ्यार अर्थ तो एकलो खाली कामाक आयला म्हण ताका करचें न्ही. कामागारांक की आमचे भाव म्हूण लेखीचे कित्याक म्हळ्यार तांणी काम केल्यार मात आमचें काम जाता नाजाल्यार आमचें काम तशेंच उरता. केदाळ आमच्या मतींत आसाची. आनी हांवें केदाळ म्हणचें एका आतां तुमच्याच सुन्याक तुमी खावंक घालता तो सुने खायना जाल्यार तुमकां संतोश न्ही गी ना गी. बाका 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 करून खावन सोडलें ते दाळा सांगा. एका सुन्यान तुमी घाल्लें खाण खाताना तुमकां तितलो संतोश जाता जाल्यार इल्लो त्याग करना आमी हेरांक दिल्लें खाण आनी त्या खाणा वरवीं तो संतोश पावता जाल्यार आमचो संतोश कितलो दोडतो जायचे. कोणाक एका गरजेक पावल्या वेळार तांची गरज जाल्या वेळार खंयच्याय गरजांत आमी पावल्या वेळार कितें आमी दिल्लें तें वापरतना आतां तुवें हात उखलून दिला ती वस्त तो वापरता. जावं पुरो एक शूज जावं पुरो वानो जावं पुरो एक सत्री कितलो संतोश जायची.
दिल्ल्यांत आमी संतोष सोडटा बाबा तो संतोष एका घडयेचो न्ही हर एक पटी तो भाव या भयण तुवें दिल्ली ती वस्त वापरतना तुजो संतोष आनी उमाळूंत आसता There is more joy in giving than in receiving. जायते पटी हांवें सांगलां दिवच्यांत चड संतोष आठापून आसा न्ही घेवच्यांत न्ही लुटच्यांत दिव्या देखून सोसणीक दया गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा तुमकां दत्तेतल्यांचेर आशीर्वाद मागा आशीर्वाद मुळे हांवें शिराप न्हय पवित्र म्हाका दाळ आशीर्वाद दिता शिराप घालना देव सार आसा जाल्यार शिराप घालता हांगा अवस्थे रेत्रे वेळार वाडवळच्या रेत्रे वेळार एका भावान उबे रावन म्हळें म्हाका एक सोय आसा हर एकल्याचे शिराप घालची म्हणून देखून मनशांनी त्या भावान सांगलां मात न्ही मागीर तो मुस्तपटी येवन म्हाका सांगता म्हाका अशें मारूंक रावल्यात हें करूंक रावल्यात तें करूंक रावल्यात म्हणून आमी हेरांचे शिराप घालता जाल्यार तो मागीर शिराप आमकांच लागता आमच्याच फाटल्यान आमकां सोदून येता शिराप न्ही आशिर्वाद संतोष पावतले सांगता संतोष पावा रडतले सांगता रडा होय पळया न्ही तूं संतोषांत आसतना आमी रडोवन जाता की सांगा पूण तूं खंतीत आसतना आमी संतोशान हांसून जाता की बाबा प्रेमाची ती परिस्थिती पळयतना आनी आमच्या भयणीक ते दिप्तीन काडचे कश्ट पळयतना जी कंत जी बेसाराय तेका आसा दूख आसा ते आमचे ते हर एकल्या दिवपाचे हांगा वाडवळच्या रेत्रे वेळार आराधना वेळार रडोन मागलां जायत्यांनी निंबेर पडून देखून आज ह्या आराधना वेळार आमी विनवणी करतले हांव त्या भावा खातीर प्रेमा खातीर सगळें एक वर हांगा विनवणी आसतली आज त्या भावा खातीर आनी खंडीत जावन आमचे मागणी देव आयकतलो आमेन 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 नमस्कार वास सकता थंय एकच रितीन चला तुमी गर्वी जावचे न्हय सद्या भावंडा सांगता एका मनान जियेया सगळ्यांक सांगता माया मोगान मात रावचें न्ही एका मनान जियेया एकलो म्हाका चड मोगाचो आनी एकलो म्हाका चड रागाचें न्ही सगळ्यांक सांगता एका मनान तुमी चला आपुणूच बुद्धवंत म्हूण लेखी नाका पळया न्ही आतां म्हाका इल्ली समजूनी आसा म्हजे वर न्ही म्हाका आसलें समजून तुमकां ना वय मू पूण तुमकां आसलें समजून म्हाका आसा कोणी एकलो जावन दी आतां इलेक्ट्रिकल फिटर आसा ताका इलेक्ट्रिकल नॉलेज म्हाका आसा एक रांदपी आसूं दी त्या रांदप्याक आशिल्ली नॉलेज म्हाका आसा या म्हाका शिकोवन दिवची नॉलेज आसा त्या रांदप्याक आसा ना न्ही एक म्हळ्यार अर्थ कितें तुजी जानवाय म्हाका गरज म्हजी जानवाय तुका गरज आमच्या एकामेकाची जानवाय हर एकल्या गरजेची देखून आज संवसारांत आमच्या हर एकल्याच्या गरजांत पावोवंक देवान दिल्या जानवाय वरवीं पळया न्ही कितले जाण आमकां आज जाय जाल्लें सोदून काडून तयार करून दितात ती जानवाय तांकां नातली जाल्यार आज आमकां येवंक हांगा बसा आसती देखून आमी ताजे वरवीं बुद्धवंत न्ही त्याच जानवायन ती बुद्धवंत ह्याच जानवायन हांव बुद्धवंत पूण आमचे बुद्धवंत काय ताच्या माना खातीर महिमे खातीर आनी हर एकल्याच्या उद्धार खातीर आनी वचून काड मुखार खंयच्याय मनशाक वायटाक वायट पाटी दिनाकात बगार लोकाचे नदरेक बरें दिसता ते करूंक प्रयत्न करा खंडी जावन पवित्र आत्मा वायट करूंक तुका आनी म्हाका आमकां सोडिना साध्य जाल्यार तुमकां तांगता ते परी सोमेस्ता लागी समाधानान जियेया कित्याक समाधान कोण समाधाना खातीर वावरता तांकां कोण म्हणटात देवाची भुरगीं म्हणटली आनी पवित्र आत्मा तुमचे ते आसा जाल्यार आमी जाता देवाची भुरगीं आनी तो पवित्र आत्मा आमकां समाधाना खातीर वावरूंक वाट दाखयता न्ही लढाई करूंक म्हज्या मोगाच्यानू तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचे न्हय पवित्र आत्मा फारीकपण घेना पूण अशुद्ध आत्मा आमचे ते आसा जाल्यार फारीकपणाची बोगना आमचे ते उपजायता मात न्ही फारीकपण आमी घेवचें करता ते देवाच्या क्रोधाक सोडा फारीकपण घेवचे म्हाका सोडा हांवूच ते पाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पर सर्वेस्परान सांगलां न्ही तुमी शांत रावा हांव तुमच्या खातीर जुस्ता म्हणा वय मू शांत रावा तो बळवंत तो सत्यवंत ताजें बळ सदांच काळ तो जुस्ता आनी हाच्या की वर्ते पवित्र पुस्तक असं म्हणटा तुजो दुस्मान भुकेता जाल्यार ताका जेवंक दी तो ताणेता जाल्यार ताका पियोंक दी बऱ्या वरी वायटाचे जैत वर आमचे आतां काळोख आसा काळोखाचे जैत व्हरूंक वाट उजवाड जायचे कोणी रागार आसा जैत व्हरूंक वाट मोग दाखय वय मू कोणी खंतींत आसा बेजारांत आसा वय मू ताका आमी सांबाळ जाल्यार जायना देखून भाव म्हणे निमाणे 21 कितें म्हणटा बऱ्या वरवीं वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा देखून बरें करूंक देवा सादारणी आशिर्वाद करपा मागया जसो जेजू बरें करूनच गेलो
तस्सो पवित्र आत्मा आमकां हें बरें करूंक वाट दाखोवन दी मात कृपा दिवं दी आनी सगळ्यां सांगता माया मोगान एकवटान जेवंक आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.